Hi guys, welcome back to my channel. I'm in Honduras in Roatan. Sorry English mana कोंकणी उलयता. ब्युटी बरी स्वता रोतानची ते कॅमेरा ते कितें क्लीन दोन तीच आहे बीच. लॉन्चर्स बी बरी गायलें थंय. ते भुरगीं चॅस बीन खेळटाय. चॅस बोर्ड आहा. फ्रेश फिश. क्लीन सारखे. प्राइवेट रूम्स आहा हिंगा. मेनू बरा आहा थंय. Buffalo wings with the chips, cocktail. Vlogging करून टाइम मेळना कित्याक काम चड पडटा. काम चड आहा. मागीर केन्ना भायर येयलें जाल्यार असो व्लॉगिंग करून ट्राय कोत मागीर हांव. कशें लागलो तुमकां व्लॉग? असो बरो केला न्हू. चिकन विंग्स बरे लागताय. बफेलो विंग्स, कॉकटेल. मागीर रेस्टॉरंट बरें आहा. बीच बीन बरी आहा. क्लीन आहा सारकी. होंडुरास. बोट इथिंग मुखार आहा. ते टटल आहा येथे. थोडा कोण आहा तू हापा. क्लीन आहा सांग बीच. तो ट्रांसपरंट आहा न्ही उदक चंय. गोंय हुंच्यान मेळपा येयला ट्रांसपरंट उदक. सिनरी છે બધી છોટા. Kayaking bin ko tayo shot makinga. ओय छे बरी बसोन एर भोंवताय हिंचय. एकली पळ जाल्या गाप कोद का फुटली. ते बरे पातपोळो शन जाले छय. बरेच ते गार्डन से कि तो मेंटेन आहा ते. नाइसली मेंटेन.